आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज प्रधानमंत्री सामाजीक उत्थान आनी रोजगार आधारीत जनकल्याण पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल सुरू केलें आनी वंचीत समाजांतल्या 1 लाख उद्देजकांक पतपुरवठ्याक मान्यताय दिली. तशेंच अनुसूचित जाती नितळसाण कामगार सयत बाकीच्या गटांक फायदो दिवपी वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांच्या लावार्थ्यां कडेन तांणी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं संवाद साधलो. ह्या कार्यावळींत देशभरांतल्या 470 परस चड जिल्ल्यांतल्या वंचीत गटांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांचे सुमार 3 लाख लावार्थ्यांनी वांटो घेतलो. तशेंच नॅशनल एक्शन फॉर मेकनायज्ड सॅनिटेशन इकोसिस्टम खाला कामगारांक आयुष्मान हेल्थ कार्ड आनी पीपीई किट प्रधानमंत्र्यांनी वांटल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं सुमार 1.25 लाख कोटी रुपयांच्या 3 सेमीकंडक्टर प्रकल्पांची बुनयाद घातली. गुजरातांतल्या ढोलेरा आनी सनंद आनी आसामांतल्या मोरीगांव हांगा हे स्थित आसात. हाका लागून भारताक सेमीकंडक्टर आनी प्रदर्शन उत्पादन पर्यावरण प्रणालीच्या उदरगतीक मदत जातली. भारताक संवसारीक सेमीकंडक्टर उद्देगांत फुडाकार घेवपाक मेळचो म्हणून सेमीकंडक्टर पर्यावरण यंत्रणा तयार करपा खातीर भारत सरकारान भारत सेमीकंडक्टर मोहीम स्थापन केल्या. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी भारताच्या टॅकेडांत तरणाट्यांक मार्गदर्शन केलें. ह्या उपक्रमाक लागून देशांतल्या तरणाट्यांक रोजगाराची संद मेळटली अशी इत्सा तांणी उक्तायल्या. येवपी काळांत भारत सेमीकंडक्टर उत्पादनांतलें संवसारीक केंद्र आनी उद्देग 4.0 मदीं फुडारी जावपाचो आसा असो विस्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. तरणाट्यांक सेमीकंडक्टर उद्देगांचो फायदो मेळटलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ईशान्य राज्यां आशियांतल्या देशां कडेन जोडपाक बळिश्ट जायत आसात आनी ह्या वाठारांत असो उद्देग उबारपाचो विचार कोणेच केलो ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. कोविड महामारी उपरांत संवसार विस्वासांत घेवपा सारको जागतीक पुरवण सांखळी भागीदार सोदता आनी त्याच वेळार भारत सेमीकंडक्टर सारक्या उदरगतशील क्षेत्रांत संवसारीक फुडारी म्हणून स्थापन करपाचो हेतू दवरता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. चीप निर्मिती भारताक आत्मनिर्भरता आनी आधुनिकते कडेन व्हरतली अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या प्रगती वांगडा आत्मविस्वास निर्माण करपी आमच्या देशांतल्या तरणाट्यां खातीर चीप तयार करपाच्यो शक्यताय उक्त्यो करतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. देशांतलो हो पयलो वेपारी सेमीकंडक्टर फॅब आसतलो. म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी आयज नवी दिल्लींत आकाशवाणी न्यूज आनी डीडी न्यूज हांचे नव्यान तयार केल्ली संकेतथळां सुरू केलीं. तांणी नव्यान तयार केल्लो न्यूज ऑन एअर ॲप सुरू केलो. तशेंच प्रसार भारती शब्द सुरू केले. ह्या संदर्भात उलयतना तांणी भौशीक प्रसारक दूरदर्शन आनी आकाशवाणीन कितल्याशाच वर्सां सावन सेवा दिल्या आनी तांच्या नॅटवर्का वरवीं तांणी थळाव्या भाशेचो प्रचार देशाच्या दरेका कोनशांनी केला अशें सांगलें. प्रसार भारती आतां वेगवेगळ्या भाशांनी व्हिडिओ, ऑडिओ, फोटो आदी खबरां संस्थांक दिवपाक तयार आसा. फाटल्या 8 दशकां सावन AIR आकाशवाणीची म्हायती प्रसार करपाक म्हत्वाची भुमिका थारल्या अशें तांणी सांगलें. कोविड महामारीच्या काळांत ताची भुमिका म्हत्वाची आशिल्ली अशें मंत्री ठाकूर हांणी सांगलें. सरकारी येवजण्यो आनी हेरां संबंदी खबरो आनी म्हायती मेळोवपा खातीर न्यूज ऑन एअर ॲप हें एक बळिश्ट साधन आसा. दिसाळीं आनी खबरां नेटवर्क सदांच एका परस चड म्हायतीचेर आदारून आसात अशें म्हायती आनी प्रसारण सचीव संजय जाजू हांणी सांगलें. खबरां संस्थांक आनी लोकांक म्हायती पावोवपाक शब्द नव्यान तयार केल्लीं संकेतथळां आनी ॲप फायदेशीर थारतले असो विस्वास तांणी उक्तायलो. 3 लाख कॅडेट रिती पदां जोडून राष्ट्रीय कॅडेट पदकाचो विस्तार करपाच्या प्रस्तावाक रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग हांणी मान्यताय दिल्या. ह्या विस्ताराक लागून देशभरांतल्या शिक्षणीक संस्थां कडल्यान NCCची मागणी पुराय जातली अशी इत्सा तांणी उक्तायल्या. येवजणेंत 4 नवे गट मुख्यालयान स्थापन करप आनी 2 नवे NCC विभाग जोडपाचो आस्पाव जाता. येवजणेचें एक म्हत्वाचें आंग म्हळ्यार माजी सैनिकांक NCC प्रशिक्षक म्हणून कामाक घेवपाचो प्रस्ताव आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. ह्या उपक्रमाक लागून अमृत पिढीच्या प्रेरीत, शिस्तबद्ध आनी देशभक्त तरणाट्यांचो आदार वाडटलो आनी ते विकसीत भारत हें ध्येय साध्य करपाक योगदान दितले. दर वर्सा 17 सप्टेंबराक हैदराबाद मुक्ती दीस मनयतले अशी म्हायती घर मंत्रालयान दिल्या. काल जाहीर केल्ल्या अधिकृत अधिसुचोवणेंत हैदराबाद मुक्त
करपी हुतात्म्यांचो उगडास करपा खातीर आनी तरणाट्यांच्या मनात देशभक्ती जागोवपा खातीर हो निर्णय घेतला अशें मंत्रालयान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.